सोप्या आजे तू कितें पळयता ना रे नातवा शिगमो पळयता सोप्या वयले आजे तू कितें पळयता ना रे नातवा शिगमो पळयता. 50 वर्सां पयलीं हो गांव सगळो कुळवाड्यांचो. कुळवाडी म्हळ्यार सगळे शेतकार. प्रत्येक घरा कणकणी जोत आशिल्ले आनी घरा कणकणी गोठ आशिल्लो आनी हे सगळे शेतांत काम करपी लोक आनी ह्या शेतकारांचे सगळ्यांच्या व्हडले फेस्त सगळ्यांच्या व्हडली परब म्हणटा तो शिगमो. आमच्या ह्या लोलये गांवांक 6 मेळ आसात. एक व्हडलो पयलीं विरामेळ जो पळेकारांचो, मागीर तांशीकाराचो तांशी गांवचो, मागीर पेडे गांवचो, मागीर कोळकोण गांवचो, मागीर शेळी गांवचो आनी मागीर कारय गांवचो. ह्या 6 गांवचे 6 मेळ हे नमी दीस प्रत्येक मेळ आपापल्या वाड्याचेर नमन घालता मांडाचेर आनी दसमी दीस केशवा देवूळ आसा लोलयांक थंयच्यान ते सांजे 4 वरांचेर देवळां खेळटा आनी भायर सरतात. हे मेळ संपूर्ण पंचायतीच्या वाठारां भितर खेळटात. म्हळ्यार केशवा देवळा कडच्यान ते डायरेक्टली बोरसाक म्हळ्यार पैंगीणच्या शिमेर वता सारखे आनी थंयच्यान मागीर डेली कंटिन्युअस 5 नाल्यार 6 दीस ज्या प्रमाणे होळी येता दसम ते होळी पर्यंत जितले दीस मेळटात तितले दीस ते खेळटात आनी प्रत्येकाच्या आंगणा खेळटात. अशें आमी ह्या मेळाच्या पयलीं पार्ट आशिल्ले पूण आमी कांय कारणां लागून एक जवळ जवळ 30 वर्सां पयले आमी आमचो वेगळो मेळ केलो आनी हो मेळ आगस्तकारांचो मेळ. आणि हो मेळ पर्टिक्युलरली ह्या वाड्यार आमच्या आगस्ट आनी पलतडचो जो वाड आसा थंय खेळटा. आमच्या जाणटेल्या कडेन सगळ्याच्या चड गोफाचे प्रकार, तालगडीचे प्रकार आनी तोणया मेळाचे प्रकार आशिल्ले आनी आमकां दिसलें कितें थोडे जाणांक की आमचो मेळ बंद जातकीर हे प्रकार वचपा नजो, ही आमची परंपरा वचपा नजो शिगम्याच्या मेळाची. म्हणून आमी तेन्ना भुरगे जवळ जवळ आसतले 17, 18 नाल्यार 20 वर्सांचे. आमी सगळे भुरगे एकठांय जाले आनी आमच्या जाणटेल्या सांगले आमी मेळ काडया आनी तेन्ना सावन हो मेळ आमी परतो सुरवात केलो 1 वर्साची गॅप घेवन. सात 5 नाल्यार 5. थोडे आसता पळोवन शिकलात आनी थोडे जे हार्ड आसता पळय ते शिकयता. ना ते आतां पयलीं तेमी दाखयतात करतात कशें मागीर ते धरून शिकयतात. तोण्याचो पळोवन शिकलात उमेद येता. हय अशें दिसता बिकॉज चल्या बी तितलेच उमेद येता जशें आमकां बी येता पळय खेळटा आसतना उमेद येता. हो विचार जवळ जवळ 50 वर्सां पयले आमी हांगा चलयाचोच एक स्पेशल मेळ बसयल्लो. फक्त चलयो नाचताल्यो तातूंत भितर. दिस इज एकच कडेन जालो हो मेळ आमच्या गांवां भितर जंय चलयोच मेळ नाचताली. मागीर जशें जशें टायम गेलो आमी त्यो सगळ्यो रूढी परंपरा भितर बिलीव करपी मनीस न्ही. आमकां मेळ ही आमची कला, मेळ ही आमची संस्कृती आनी मेळ हो आमचो आनंद. वी वॉन्ट टू एन्जॉय श्योर सामकें एन्जॉयमेंट सगळ्याची. ताका लागून चलयांनी नाचपा नजो, हे करपा नजो, ते करपा नजो असली खंयचीच बंधनां आमी आमचेर लादून घेतलात आनी ताका लागून पळयतले आमच्या मेळा भितर तुमकां चलयांचें पार्टिसिपेशन मोठ्या प्रमाणात आसा. आनी आमकां खबर आसा चलयो जर कळ्ळी जर जायत जाल्यार भुरग्याक कळटा बेगीन. बापायक कळचे पेक्षा आवयक जर कळ्ळी जर जायत आवय कडच्यान बेगीन पावता. सो वी होप दॅट की हे ट्रेडिशन आमचें कंटिन्यू जातलें म्हण. ह्या मेळा खेळ्यार चडान चड 13 वर्सां बी जाला आसतली. म्हाका सामकी ल्हान आसतनाच्यान म्हळ्यार 2 वर्साचे 1 वर्साचे तेन्ना म्हाका हाडत आसा. कारण तेकाय बी कारण मागी मैया म्हळ्यार म्हाजी आवय. सो ती ह्या गांवची, तिका लग्न केलो नंतर शिरोड्या नंतर मडगांव रावतात. पूण तिका आमी ह्या गांवान येवन ह्या गांवाची परंपरा बी सगळे एक्सपिरियन्स करपा जाय आशिल्ले. आनी आमकां बी हो इतलो गांव आवडटा तेका कारण सगळीं जाणां आपलीच मनशां अशी. कोण अशें ना तूं नाचनाका चेडू अशें कोणूच म्हणपाना. ह्या गांवान एकटो मनीस सुद्दां म्हणपाना अशें. आमी 3 किंवा 2 दीस खेळटात
आणि मागीर जे कितें 2 किंवा 3 दीस उरता पळय तेन्ना आमी होळी खेळटात लास्ट दिसा. अशें खूब उमेद दिसता आतां सगळीं येतलीं खेळटलीं अशें म्हणून दिसता. आणि आता एक्झाम बी आसात आणि आमगे एक्झामी स्टडी करप बी आसता मागीर आसता बट ना एक्झाम बरोबर येयत आसता बट शिगमो आसता 1 वर्सान येता. मागीर म्हाका दिसता की शिगम्या खेळपा भायर सरप उमेदीन आणि फ्रेंड्सां मेळप होळयेक एकमेका कलर लावप खूब बरी गोश्ट. ते भायर सरात खेळपाक एक्सप्लोर करात. आणि सगळी जण एनकरेज करता अरे शिक शिक म्हळ्यार हे बी कर ते बी कर म्हळ्यार अशें. आतां उदोच पळयात वायो आणि ते सगळे प्रकार आशिल्ले ते एनकरेज करतात सगळी जाणां. एक शिकयतात स्वता जावन आणि ते पळोवन पळोवन हरशीं बेश्टी शिकपा जाता. सो ही परंपरा आम्ही जतन करून दवरला. आणि तुम्ही जर पळयत जायत आमच्या मेळा भितर तुका 7-8 वर्साची भुरगीं खेळटी मेळटली. सो आमकां हो बॅटन पास करपा जाय मुखाल्ले पिळगे कडेन. आतां आमचे जे भुरगे घुमट वाजयतात जे काय बरी कातर मारतात ती पळयली तुमी. हे यंग फर्स्ट जनरेशन म्हणजे तातूंतलो एकटो 12वी आसा भुरगो, एकटो आतांच इंजिनियरींग करता, एकटो आनी खंय तरी शिकता. अशा भुरग्याच्या खांदारांनी घुमट दिला, तोणयो ल्हान ल्हान भुरग्याच्या हातूंत भितर दिलात. अशें आसा की ह्या गांवची चली जी मडगांव लग्न करून दिला तांची भुरग्यां हांगा येवन ह्या शिगम्या येवन खेळटात. हे हांगा आमच्या मुखार आसात ती मुद्दम येतात शिगम्या खातीर फक्त हे 3 दीस हांगा घोस्त करपा खातीर आनी तोणया मेळ खेळपा खातीर. सो हो आमचो आगस्काराचो मेळ आनी पुरू परंपरागत जो आशिल्लो तो चालू दवरला आनी असोच चालू दवरतले. तुमचे जर सहकार्य मेळ्ळें हो आमचो मेळ संपूर्ण गोंया भितर पळोवपा खातीर सगळ्या गोंयान पळोवचो अशी आमची अपेक्षा आसा. वंती वयल्यान आयलो माकड घेवन गेलो पापड बागेत बा म्हाका पापड दी.